तो वेळोग धांवपाचो तूं बंतो वावराक आनी कितें जायना देवान दिल्ल्या देण्याचो तूं बरो उपयोग कर गरीब काय पयस करून फामिलीचो बरो सांबाळ कर देवान पयलोच मनीस आतां रोसलो तो एक सुरो पडटलो अशें चिंतून इवेचो सांगात दिलो देवचारान नाडून आदारून देवाचेर आड गेलो संवसारी वस्तूंक बोलोवन मनीस दुर्वाचो गुलाम जालो